ऑस्ट्रियान जावपा आशिल्ले संवसारीक विंटर गेम्सान भारताची स्पेशल ऑलिम्पिक टीम वांटेकार जातली. 140 एथलेटिकांचो पंगड 7 खेळांत वांटो घेतलो. पंगडान ब्रेस्तारा सेंड ऑफ दिलो. मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर मुखेल सोयरो आशिल्लो. Today is a very happy moment for us all. 6 athletes, 1 coach, 1 head of the delegation are from Goa. We have been selected among the 90 athletes from all over India and 23 coaches. My dear friends, these athletes of ours have undergone a training for 14 months to train themselves in the sport of floorball and floor hockey. It's not a joke. And for that, I would like to say to the parents and the teachers of the institutions, thank you very much for supporting your children and supporting Special Olympics Bharat Goa. Performance आमी एवरी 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 संडे आमी मेजर करता. हांव मेजर करता तेंचे आनी परफॉर्मन्स कशें वाडयताले, कोणाचे कितें प्रॉब्लम्स आसा, की विकनेस कितें आसा, स्ट्रेंथ कितें आसा आनी त्या भशेन ताका फॉरवर्ड कशें डिफेन्स कोणाक दवरपाचें, गोलकिपर कोणाक दवरपाचें, तातूंत वेगवेगळे ग्रुप्स आसतात तातूंत खंयच्या ग्रुपान घालपाचें, हे सगळें आमी प्लॅन करून तांकांय सांगता आनी सिम्बॉल्सय सांगता खंयचे खेळपाचें. म्हणजे when actual game is going on that time I will be outside, so तांकां सिम्बॉल कशें खेळपाचें अशे वेगवेगळे सिम्बॉल दिलेले आसा, दिलेले आसा, त्या भशेन ते खेळटाले. युथ ऑफ कुंकळे स्पोर्ट्स क्लबाची तिसरी ऑल गोवा डबल्स बॅडमिंटन सर्त शुक्रारा सुरू जातली. आयतार मेरेन ही सर्त चलपाची. जैतिवंतांक 15,000 इनाम दवरला जाल्यार उपवस्तादांक 10,000 मेळटले. फोर्थार ऑल गोवा जातली. ऑल गोवा आमची कंडिशन आसा, टॉप 6 प्लेयर्स जे रँक प्लेयर आसतात एबाव 5 पॉयंट्स त्यांची रँकिंग आसता 2016 to 17, ते अलाउड ना. बाकीची रँक प्लेयर आसात तेणी एक पार्टनर नॉन रँकिंग घेवन खेळपाचें, ही क्रायटेरिया आसता. तुमी तेंची लिस्ट बी काडला? हय, ऑलरेडी आमकां त्या नेटार लिस्ट मेळ्ळा तेंचे 2016-17 लिस्ट मेळ्ळा. तेतूर आमी ऑलरेडी ते नेम सुद्दां हायलायट केला की जे प्लेयर आमी खेळपाक दिवची ना, म्हणजे नाल्यार ती सगळी वन सायडेड मॅच जाता. ते टॉप स्टेट रँक प्लेयर्स आसा जे स्टेटीक रिप्रेझेंट केल्ले आसा आनी तेंची पॉयंट्स एबाव 5 आसा. सो बिलो 5 आसा तांकां तुमी एप्लाय करता? हय, एबाव 5 एंड बिलो 5 आसा ते अलाउड आसात. 6 एंड एबाव 6 आसा पळय ते अलाउड ना. टोटल अराउंड 7 to 8 players आमी ऑलरेडी नांव लिस्ट हें केल्लें आसा. विराट कोहली खडेगाड क्रिकेट प्लेयर जावपा फाटल्यान ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी ह्या पुस्तकाचें व्हड योगदान आसा. खुद्द भारताच्या कॅप्टनान ते हालींच तशें ट्वीट केला. योगदा सत्संग सोसायटीचो संस्थापक परमहंस योगानंद हो ह्या पुस्तकाचो लेखक. हे संस्थेक अंदू 100 वर्सां जातात. त्या निमतान पणजेच्या महालक्ष्मी मंदिरान शेनवारा खासा कार्यावळ जातली. We Yogoda Satsang Dhyan Mandali Goa is organising a public talk on 4th of March at Mahalakshmi Temple from 6 to 7:30 onwards by a monk Swami Omkarananda Giri from Ranchi Ashram. This particular our Gurudeva Paramhansa Yogananda was the greatest saint who was born on 5th of Jan 1893 in Gorakhpur. In 1920, he went to US to spread the teachings of Kriya Yoga to the Western world. From then onwards, in entire India as well as entire globe, these teachings of Kriya Yoga, which have come right from Bhagwan Krishna, Jesus Christ, Mahavatar Babaji, have been spreaded in most of the countries of the world. इतल्यान हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीर लायव्ह पळोवपाक मेळटात. नमस्कार.